दिसपट्टी उतरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 11 तारीख 2024. आत्मो आमच्या भितर. एजिकेल 30:6 आनी वोड 27 अशें म्हणटा. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनीक तुमी म्हज्या कायद्याच्या मार्गार चलोवशी कोत्तलो आनीक तुमी म्हजे निर्णय मानान वळखून घेतले आनीक ते सांबाळटल्यात. क्रिस्त आमचे भितर एक मोहिमेची आशा दिता आनीक पवित्र आत्मो पासून आमचे भितर जियेता. हें कितलें बरें न्हय. पळय, आदल्या करारार पासून देवान भासावणी दिल्ली की आत्मो आमचे भितर तो जियेतलो. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आमकां हे बापाची भासावणी पुरी करच्याक. वय, बापान आमकां आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त भासायलो पयलो आनी त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां भासावणी पवित्र आत्म्याची दिल्या. जेन्ना जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना ताणें अशें म्हटलें. लूक 24 वोड 49. पळयात, म्हज्या बापान भासायलां तें हांव तुमचेर धाडचो आसा. म्हणटोच स्वर्गावेले शक्तीन तुमी बरोसोर शारांत रावात. शिशांनी जेजू क्रिस्तान कितें भासायलां पळय तें सोत मांडून ते जेरुसलेमान त्या वयल्या कुडांत ते रावले आनी पवित्र आत्मो तांचेर एकल्याचेर देंवन आयलो आनीक तांकां तांचे भितर तो जियेलो. आनी जेजू क्रिस्तान पळय जीं उतरां उलयलीं पळय कितलीं स्वताची जावन आसा पळय ती. जुवांव 14 आनीक वोड 17. तोच तो देवा संबंदीन सोत उगडापें कोत्ता तो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना आनी संवसार ताका वळखोय ना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाता आसा, तुमचे भितर रावता. जेन्ना पवित्र आत्मो पळय आमचे भितर तो जियेता पळय तेन्ना तो आमकां तें सारकें घडोवन येता. पळय, कित्याक तो आमचे भितर जियेता आनी आमकां तो वाट दाखयता, शिकयता आनीक पातका विशीं, प्रामाणीकपणा विशीं आनीक फॉर्मोणा विशीं तो आमकां कळीत करता. आनीक धाकटुणे पासून पळय कितें तर आमची पातक आमी तर आदारलें जाल्यार तो देवाचो आत्मो तें उजवाडांत हाडटा आनीक आमचें कुशेंच सारकें आनीक शुडूक जाता आनीक आमचें काळीज आमकां आमचें कुशेंच आमी पवित्र आत्म्याक दुखयता म्हणून आमकां कळोन येता. धाकटुणेचे पासून पातक आमी तर तें केलें जाल्यार आमच्या काळजान तें आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां तें कवीत जाता. जेन्ना हो पवित्र आत्मो पळय आमचे भितर जियेता तेन्ना आमकां देवाचे उतराची उगडापें जाता. ताचें प्रकाशनी आमकां येता आनीक आमकां आत्म्यान आमी बरोवन मागणी विनंती करूं येता. आमी प्रचार करतना ताची ती शक्ती आमकां अनुभवूंक जाता. आमचे भितर जो आसा पळय तो व्हरतो जावन आसा आनीक आमचे कुडीक आनीक आमचे ह्या मंदिराक तो आनीक पवित्र आनी महिमेवंत करता. देवाचें उतर पयले कोरिंथकारांक 6 आनीक 19 अशें बरयल्लें आसा आनी उपरांत पयले कोरिंथकारांक 3 आनी 16 अशें बरयल्लें आसा. तुमी देवा कडचो पवित्र आत्मो घेतला आनीक तो तुमचे सोबे ठिकाण करून आसा तर तुमची कूड ताचें मंदीर आनीक तुमी तुमचीच न्हय हें नकळोत तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सोबे ठिकाण करून आसा म्हणून तुमकां खबर ना. देवाच्या भुरग्यांनो, जेजू क्रिस्त तुमचे भितर जियेता, पवित्र आत्मो तुमचे भितर ठिकाण करता जाल्यार तुमी घबरादान आशिर्वादीक. नियाळकूर पयले जुवांव 2 आनी वोड 27. देवा कडचो तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो तुमचे सोबे आसा म्हणटच दुसऱ्या कोणाचेच शिकवणेची तुमकां गरज ना. पूण ताचो आत्मो तुमकां सगळी शिकवण दिता आनी ही ताची शिकवण खरी, फटकिरी न्हय. म्हणून हें ताचे शिकवणे प्रमाणे चलात आनी जेजू सोबे रिगून रावात. आमेन.
सकाळचें वाचप स्तोत्र 1, 2 आनी 3 आनी सांजचें वाचप दोन तत्व इतिहास अवेस्वर 17 वड 1 ते 15. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.